Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. मैंने जो प्रोटोकॉल एसओपी दिया है, वो वही प्रोटोकॉल आज तक स्टैंड है। इससे आगे वही रहेगा एसओपी। हम सिर्फ महाराष्ट्र के बारे में थोड़ा सा अलग से सोच रहे हैं, क्योंकि ज़्यादा करके केसेस आज भी देखा तो जो गोवा में जितने सारे केसेस मिले हैं, which is the 90% of the patient is from the Maharashtra which are the positive। इसीलिए हम महाराष्ट्र के बारे में थोड़ा सा अलग सोच रहे हैं। उसके बारे में कुछ अलग एसओपी आ सकती है, क्योंकि हम देख रहे हैं, क्रॉस चेक कर रहे हैं, क्योंकि महाराष्ट्र के केसेस एक तरफ बहुत बढ़ रहे हैं। इसलिए हमने रिक्वेस्ट भी की है, यानी by train, by aviation ministry, by railway ministry को, मंत्रालय को भी हमने सूचित किया है कि जितने सारे गोवा को ज़्यादा डर है तो महाराष्ट्र से है। इसलिए हम अलग से एसओपी महाराष्ट्र के बारे में थोड़ी सी लाने की सोच रहे हैं, लेकिन बाकी सभी से डिस्कस करने के बाद वो एसओपी आ सकती है। दाबोळे ग्रेड सेपरेटराच्या उक्तावणाक आयिल्ले कडेन तो मिडिया कडेन उलयलो। म्हादयचेर कर्नाटक केंद्रीय पांवड्यार निर्णायक हालचाली करता म्हूण विचारल्यार गोंय सरकार खंय केंद्राच्या संपर्कात आसा, वेळ आयली काय योग्य ती एक्शन घेतले। म्हादयच्या विचाराचेर आमी सिरियस आसा। जरी बऱ्याच जाणांक दिसलें, म्हणजे कोवीड फायट चालू आसली म्हणून म्हादयचो विसर विसर हो म्हाका पडूंक ना। I am in touch with my AG and all the legal team। ताजेर वेवस्थीत रित्या ऑब्जेक्शन दिवपाक जाय, कितें करपाक जाय पळय न्ही, त्यो सगळ्यो गजाली गोंय सरकारान केल्या आनी आमी तितकेच सिरियस आसात त्या विशयाचेर। जरी तेंच्यांनी दिलें आसत जाल्यार त्या विशयाचेर कितें करपाक जाय, we are in touch with the central government। प्रुडंटा खातीर विक्रम नायक।